आज श्रेया प्रकाश वैद यांनी वार्ड नंबर 9 रिजर्व कॅटेगरी महिला आणि ST हेजे उमेदवार म्हणून भरले आसा। हांव तेजें अभिनंदन करता आणि केपेच्या वार्ड नंबर जे मतदार आसात तांचे कडेन तांकां विनंती करता की ह्या उमेदवारा फाटल्यान तुमी रावचे। एक उमेदवार आसात, क्वॉलिफायड आसात, IT इंजिनियर आसात, सोशल वर्कराचो सामाजीक कार्याचो तांचो फाटलो बॅकग्रावंड आसा। आतां पर्यंत येणाऱ्या आमच्या जेन्ना आमी सोशल वर्कर आसात तो सुद्दां ते पुण्यातल्यान तांच्यांनी सहकार्य केल्लें आसा आनी आतां पर्यंत सुद्दां आमचे आमच्या घरांतले सगळेच सहकार्य करतात। कसो तुमकां तुमचे तेजे चान्सीस कशे आसा? आतांच आजच फॉर्म भरला आणि जेन्ना पेपरांतल्यान नांव येयलें प्रकाश तेन्ना गोंयचे बरेचशे आमचे जे वेल्युशे आसा हितचिंतक आसात तांणी समर्थन दिलें आणि सुद्दां ह्या हातूंत कांय सायंटिस्ट सुद्दां आसात बरे वेगवेगळ्या भागांतले काम करतात। तांकां दिसता तांकां सुद्दां उत्साह दिसतो केपेच्या मतदारसंघातले वार्ड नंबर 9 आनी खूब जाणांनी सहकार्य केल्लें आसा आनी म्हणून ह्या सगळ्या उत्साहाचेर श्रेया प्रकाश वैद ही निवडून येतले आणि म्हणजे ह्या 9 वार्डां आसा त्या सगळ्या मतदारांक सुद्दां आणि उमेदवारांक सुद्दां उलो मारता की तांणी सुद्दां बिनविरोध जावपा खातीर सुद्दां हांगा श्रेयाक सहकार्य करता। तुमी आतां फर्स्ट टायम कॉन्टेस्ट करता, तुमकां पयलीं साकून पॉलिटिक्सांक जसो तुमचो पप्पा आसा पॉलिटिक्सांक तशी तेंचे भशेन तुमकां बी उमेद आसा पॉलिटिक्सांक मुखार सरपाची? हो खरो विचारपाचोच प्रश्न न्ही। जेंची घरां पॉलिटिक्स चलता तांकां आसताच म्हणल्यार तशें आसना, थोडी वेगवेगळे विचाराचेर असतात गोश्टी म्हणटरीत तुमचे पयलीं साकून आशिल्लो पॉलिटिक्सांत येवपाचो? हय, पॉलिटिक्सांत येवपाचो म्हाजो पयलींच्यानूच विचार आसा। ओके, थँक्यू।